हाय फ्रेंड्स, तुम कशें आहाय? सोजमोता तुम बरी आसतली आनी हांवूय बरें आहा. आतां लायफ स्टार्ट केला. आतां हांव मोटिवेशनल व्हिडिओ घालता. आयकाय बरें करून. ओके, न्यू सबस्क्रायबर्स येयले, थँक्यू. लायक शेअर कोतोल्याक. ओके, आतां हांव स्टार्ट कोतां. एक मेड उदो. ओके, तुम जाणाय जमनीचे मेड उदो पडटकच मेड जाता उदका. ते माती तें उदो मिक्स जाता. तें उदो कितलेंय मेड आसूं तें वोसोन जमनींतल्यान झाडां पाडां घोडसाण दिता. झाडां ग्रो जावपाक स्टॉप जायना. तें उदो झाडां ग्रो जावपाक आदार दिता. तशेंच आमकां आमच्या जिवितांत कितली नेगेटीव आतां कमेंट्स मारपा येतलीं. एसो मनशां जें तुगे ओके नेगेटीव येना आसतना कोणा सोकला उडयना आसतना लोक ना. नेगेटीव कमेंट्स येतायच. तितूंतल्यान एक चिकला उदका झाडां ग्रो जायनासतना थांबोन आसतना झाड ग्रो जाता. तशेंच नेगेटीव कमेंट नासतना आमी मनशां ग्रो जायनाय. ओके, नेगेटीव कमेंटांतल्यान आमकां आनी ग्रो जावपाक आदार मेळटा. तितूंतल्यान आमी करपाक आनी मुखार सोत्ताय. पॉझिटीव येयलें म्हूण ग्रो जायना. सो नेगेटीव तेकाय एक उदका भाशेन कंपेर करून आमी मुखार चलत रावपा जाय. तेन्ना मुखार सक्सेस जातली. तितूंतल्यानूच वयर सोत्ताय. तो मिनींग. चिकला उदकान झाडां ग्रो जायनासतना दवरना सोकला. चिकला उदकांनीच झाडां ग्रो जावपाक आदार दिला. तेच भाशेन आमच्या जिवितांत नेगेटीव लोक येताय. नेगेटीव कमेंट्स मारनासतना आमगे जिवीत ग्रो जावपा पावना. सो तें सोगलें नेगेटीव पासून आमच्या जिवितांत येयलें जाल्यार तांकां मोटिवेट जावन आमी मुखार सरत रावपा जाय. आनी तितूंतल्यानूच आमकां चड आमी मोटिवेट जाताय मुखार आनी करूंक. पॉझिटिवांतल्यान चड जायनाय, तें नेगेटिवांतल्यान जाताय मोग आसूं. लायक शेअर सबस्क्रायब कोराय आनी तुमगे सपोर्टूय दाखोयाय. ओके, आनी हे भाशेन व्हिडिओज येत रावतले. मोटिवेशन तेवूय म्हणल्यार हिंदी, इंग्लीश आनी कोंकणी हे 3 लँग्वेजा पीपल वॉच कोताय. हे आमगेल्या यूट्यूब फॅमिली पासत हांव ट्राय कोत्तां मुखार हाडपाक मोग आसूं.